Yes. Because sir, under 290, I would like to raise the following point of order. And that's because, sir, this is a very important matter pertaining to my star LAQ 12A. And आम्ही पयर BAC ची meeting झाली. And it was discussed, and as per Rule 42, we had to be given answers 48 hours before. My answers, because it is given today in this CD now. Yes, CD चलतले मग guarantee ना. Why is this happening, Speaker sir? Why is this answer not given? It was promised 48 hours जरी तो आमका reply मेळा आज दिताय. I would ask the honorable उलयता because I would ask the honorable Chief Minister. तुवें पोस्टपोन करचें कित्याक दिस इज रिगार्डिंग स्पीकर सर जो क्वेश्चन विचारलेलो तेजे आन्सरूच येदे व्हडले आशिल्ले ते पोस्टपोन कर स्पीकर सर करपाची गरज ना आन्सर इतके व्हडले आशिल्ले ते तयार करपाक 8-10 दीस तयार हे इव्हेंट मॅनेजमेंट तुमगेले हे करीत तुम्ही यू पोस्टपोन इट सो वॉल्युमिनस ताका आन्सर दिला सीडी कॅन गो थ्रू इट पोस्टपोन इट अंडर व्हाट प्रिटेक्स्ट इट कॅन बी डन शो मी द रूल. Under Rule 42, you have to give us 48 hours. You all have limited the question to 5 days. That is specific विचारपाक जाय आशिल्ले ताका कितें जाय इतके व्हडले विचारपाची गरज नाशिल्ले स्पेसिफिक मेळटा. स्पीकर सर I am asking whatever कायदे आहे ते कायद्या प्रमाणे हांव जाता. मुख्यमंत्री नो this is a very important question. As per Rule 42, आमकां 48 hours भितर विजय माशेर हांव उलयता मुगे आनी दोन आहाय 48 hours भितर आमकां reply दिवपा जायो. Now this reply is tabled today and your CD चलतले खबर ना. Legislative Affairs Minister last time in the BAC had agreed that these answers would be uploaded on the portal. CD चल्ली ना जाल्यार ताका प्रिंट आउट काडून दी म्हणटा. No, but no, Speaker sir, you postpone this. This is regarding event management. This is not as per the rule. You have to postpone it. If you all are not following rules, then why are we called here, Speaker sir? CM एक सांगा मुख्यमंत्री जो सांगता त्या हिशोबान तुम्ही मुख्यमंत्री सांगता just 1 minute खूप मोठे क्वेश्चन हे असले कारणान जे आसा तुम्ही 2 पार्ट करपाक जाय. ह्या असले मी विचारले फुडच्या स्पीकर सर आमकां तुम्ही सांगला 5 सब क्वेश्चन आमकां सांगला 5 वर्सां तेच मध्ये हांवें जाला तुमी सांगिल्ले ते रुला प्रमाणे हांवें जाता आनी ते आन्सर जरी दिवपा जाय सरकार कित्याक हाटी स्वता या इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार तेजे पोस्टपोन कर. स्पीकर सर नाका जाल्ले आरोप करता ताका सांगता पयली क्वेश्चन तेंच्यांनी जो विचारला तितके आन्सर ताका दिला इतके वॉल्युमिनस असले ताका 8-10 दीस तयार करपाकूच लागलेले आसा. स्पीकर सर 15 दीस होणे. स्पीकर सर अंडर व्हॉट रूल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर अंडर व्हॉट रूल इज दिस परमिटेड. स्पीकर सर अंडर व्हॉट रूल इज दिस परमिटेड. इफ यू आर नॉट कोट करून म्हाका खबर आहा ओके बट इतके वॉल्युमिनस असल्या कारणान ते आन्सर ना मग तू पोस्टपोन कर मरे पोस्टपोन कर. स्पीकर सर यू पोस्टपोन दिस व्हाय यू पोस्टपोन इट. स्पीकर सर हाउ वी आर दिस एन इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आणि पोस्टपोन कितें करपाक जाय कित्याक तू ये सीडी यू ऑल डुईंग दिस. स्पीकर सर आनी म्हाका कायदे कित्याक दोताय तुमी जे तुवें कायदे सांगले ते कायदे पाळपा जाय. मुख्यमंत्री हे कायदे मोडटा. देर इज नो 306 हाव राव एंटर ना मुगे आनीक. स्पीकर सर मुख्यमंत्री यू पोस्टपोन इट कित्याक हाट यू पोस्टपोन इट फॉर द नेक्स्ट सेशन. एक आन्सर दिवं नासल्यार पोस्टपोन करपाक जाता. आन्सर दिला आमी म्हाका की नेक्स्ट टाइम जास्त काळजी घेवची हेजी ना काळजी 48 hours दिवपा जाय मरे तुमी. 48 hours भितर तुमी आन्सर दिनाय. 48 hours यू ऑल आर नॉट गिविंग द आन्सर. अपलोड केला रे स्पीकर सर आन्सर तुम दिनाय. परत एकदा हांव डायरेक्ट करता विदिन 48 hours जे आसा न्ही आन्सर व्यवस्थित मेळट. येस स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1. ना स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1. स्पीकर सर सॅटर्डे अपलोड केला सॅटर्डे. यस या मिनिस्टर तेणे म्हाका दिसता शेनवाराक ही जी आसा हे अपलोड केल्ले आसा आनी इन्फॉर्मेशनूय ताका सीडी फॉर्मान दिल्ले आसा. तो पळय सांगता पळय सगळे स्पीकर सर देयर वाज नो इन्फॉर्मेशन. I want my feet. Let me finish. Then you can tell I have not stopped you because you made an allegation. You said in the business rules we had told that we would upload till it. Now it is not on uploaded. Saturday, Speaker sir, it is uploaded on the date of Saturday. ताका पो म्हाका दिश्टी पडटा स्पीकर सर ताका दिश्टी पडना म्हाका खबर ना. अरे कित्याक दिला स्पीकर सर ओपन करून legislative secretary with the answer that you given us. Let me finish no. स्पीकर सर तेणे एलिगेशन केलें की इट इज नॉट अपलोडेड. इट इज अपलोडेड ऑन सॅटर्डे. म्हाका दिश्टी पडटा तो तेका दिश्टी पडना जाल्यार तेका मातशें लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी सांगून कोण आसा पळय तेका ओपन करपाक लायता. स्पीकर सर अपलोड केले जाल्यार एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिला. सीडी एक्स्ट्रा सॅटर्डे अपलोड केला. केला अपलोड. अरे बरं ओपन केला
तेका ओपन करपाक जाय मेकिंग ओपन शो सेकंड बरे बोस स्पीकर तो बेसी एलिगेशन करता अशें जावचें ना क्वेश्चन नंबर 1 कोणाकू खरें दिसता एलिगेशन करून जावचें ना स्पीकर सर माय सेकंड तो पळय सांगता पळय स्पीकर सर तेजें जावचें ना कशें जातलें स्पीकर सर माय सेकंड पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर During a point of order, first you rectify your first point of order. तो किती allegation करता स्पीकर सर टू मी इन टाइम अरे इन टाइम Opposition leader बसून घ्या स्पीकर सर What does the reply state? Speaker, sir. That the CDs will be placed. स्पीकर सर गिरीबाब बसून घ्या Have you replied upload that it will be uploaded on the portal? स्पीकर सर Have you replied that it will be uploaded on the portal in your reply? Or have you replied that the CDs will be placed in the house? अरे पण you see your You have answer said स्पीकर that सर you will ते place अपलोड the केले house. आन्सर स्पीकर सर सांग म्हणून तेका एक्स्ट्रा गिरीबाब बसून घ्या स्पीकर सर बसून घ्या दुसरे आहात. पळय एक खबर करो. बसून घ्या गिरीबाब बसून घ्या अरे मुके बसून घ्या सांगता. स्पीकर सर बसून घ्या आप बसता म्हणल्यार स्पीकर सर कितें तेका रूल खबर आसा सगळे रूल खबर आसा स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर आपण बसता म्हणल्यार स्पीकर कितें आमी पयर बीएससी कमिटीक जो निर्णय घेतलो 24 वरां भितर तुमकां आन्सर मेळपाक जाय मिनिस्टर रिप्लाय करता की शेनवाराक ताणें लोड केला म्हणून अपलोड केले स्पीकर सर स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1 ना स्पीकर सर Alex Reginald Speaker sir, Yes, Alex Reginald. I would just highlight the second thing. This permits to start question. Are Speaker sir, why am I not allowed to talk? I am just spotting out certain things pertaining to 3C. This important question pertains to by Dr. Chandrakant Shetty on skill development. आता इंगा आन्सर जे दिला Annexure 3 आसा हे 3 Annexurean जे रिप्लाय केला डिटेल्स ऑफ एक्सपेन्सेस रेव्हेन्यू एक्सपेन्स एंड कॅपिटल एक्सपेन्स हे होगा फिगर दिलाय I may be permitted to ask question number 1. Yes. स्पीकर सर तो 3C येतलो पळय तो 3C तेजो क्वेश्चन ना बट यू हैव गिवन ये आन्सर पॉट दिलाय आन्सर चोय तुगेले आन्सर दिलाय ते 4237 a revenue expense and capital expense. Whether this is in lakhs, thousands, crores, billions. What is this answer? You should not give this particular answers because sir. दूसरे ये important. because माझे गिरीबाब जे आमचे सिनियर मिनिस्टर दिगंबर बाबा नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचे एक क्वेश्चन जाला आणि हिंगा जेन्ना आमी वाचताले ते चुकून प्रिंट जावंक ना पळय चुकून मला कितको ऑफिसरां तुम्ही सांगाय मातशे ते बजेट स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1 काय Alex Reginald सर लास्ट जे स्पीकर सर जे आमचे सिनियर मेंबर दिगंबर कामतान मागला विथ रिगार्ड्स टू नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आणि तेका Annexure 4 दिलेलो हा तिंगा तेमी दिला की तो प्रश्न विचारता मिनिस्टर आन्सर दिता तो मदींच बडबडटा त्या बडबडता आयक रे बोस मरे हांव सांगता बस स्पीकरान सांगपाचें मरे म्हाका बसून घ्या जे Annexure 4 आसा एक बसून इट वाज आस्क्ड अबाउट एक्शन टेकन रिपोर्ट यू ऑल हैव गिवन अटेंडन्स दिला of the action taken report on national education policy. This shows how important this policy and how it is functioning. Yes. On start question 30, which I have asked, I specifically said furnish copy of the file relating to solar electric hybrid high-speed ferry boat ordered by the government of Goa. Mak fakot file noting dila. There is file noting and correspondence. They should give both the things. You can't give half an answer. This is a breach of privilege of the House because you're suppressing the documents to the House. I think this should be corrected in this session and at least in future. The rule follows out as a speaker, sir. To thank sang mache officer at least it's not casual yet. Rule follows aina zala kit fayda. काय सांगता की पहिले आम्ही डिस्कशन केला की आतांय सांगता की आम्ही 24 आवर्स आसा न्ही 48 आवर्स तो जे क्वेश्चन नंबर ऑन स्टार 30 सांगता पळय न्ही फर्निश द कॉपी ऑफ द फायल्स रिलेटेड टू द सोलर इलेक्ट्रिकल हायब्रीड हाय स्पीड फेरी बोट ऑर्डर ते आन्सर तशेंच आसा You have given only file noting. The file has file and correspondence. दोन पार्ट आसात फायलाचे. Where is the correspondence? It's uploaded, but it's only file noting. कंप्लेंट दिला ना दिल ना 4C चोय मरे 4C. दादा तो पयली 30 पळयता मरे ऑन स्टार्ट. Why? In that only it is there. Attendance sheet दिला. Yes, Rajna.
R&D. Because we are talking of power. We are talking of being self-sufficient with renewable You can energy. give it to me. Load. In 2000,